तुझ्यावरी तूच तुझे जिवीत आमच्या खातीर उरबा. मनोहर भाई एक आमचो एक नमस्कार. खरं म्हटल्यार आयज जेन्ना हांव रवींद्र भवन बायणाचो चेअरमॅन जालो त्या वेळार एकूच मनान आयलें की जे संकल्प बाबान सांगलें, सिद्धार्थ बाबान सांगलें की बायणा रेड लायट एरिया 100 मिटराचेर म्हजें घर. आनी सदांच आमकां एक काळीमोग असो दिसतालो आमकां, पूण आमी सदांच आमकां विश्वास आसलो मनोहर भाई 2001 जेन्ना मुख्यमंत्री जाले की ही परिस्थितींतल्यान आमकां भायर काडा. आनी त्या विश्वासान मनोहर भाई पर्रीकरान ही वस्ती क्लीन केली, एडमिनिस्ट्रेटीव पॉलिटिकल वील कडेन आयले आनी हो सभागृह उबो जालो. 2000 पयर हांव जेन्ना चेअरमॅन जालो, दुसऱ्या फावटी आमदार संकल्पांनी केलो, त्यावेळी एकूच लक्षात आयलें की मनोहर भाईचें नांव हांगा जावचें म्हणून हे मनोहर पर्रीकर सभागृह आमी केलें की सदांच आमकां एक प्रेरणा दिवपी आसचें. ते आयज आमकां प्रेरणा दिता. मनोहर भाईच्या जे आमकां शिकवण दिली मनोहर भाई तेजेर आमी सगळे बोर्ड मेंबर आमी फुडें सरता. ह्या वर्साच्यान आमी एक लेक्चर सिरीज मनोहर पर्रीकर लेक्चर सिरीज म्हणून केला आनी आमकां दुसरो आनी योग्य कोण मेळूंक ना म्हणजे सिद्धार्थ कुंकळकर जो आदलो आमदार पणजेचो, जेणे आमदारकी आपली मनोहर भाई खातीर सॅक्रिफायस केली, तेज्या कडल्यान आमी पयली लेक्चर सिरीज मनोहर पर्रीकराची आयज सुरवात केला. फुडल्या वर्साच्यान 11, 12, 13, 1 अशें आमी मनोहर पर्रीकर लेक्चर सिरीज आमी आमच्या मोठ्या हॉलान स्वतंत्रवीर सावरकर हांगा चालू करतले. मनोहर भाईन जी म्युझिक क्लासीस जे सुरू केल्यो, प्रत्येक स्कुलान म्युझिक टिचर दिवप हे मनोहर भाईन सुरू केलें म्हणून आयज आमची संस्कृती जतन आसा. प्रत्येक स्कुलान म्युझिक टिचर आसा, तबला जावं, हार्मोनियम जावं, वोकल जावं. रवींद्र भवनान सुद्धा आमचे 5 क्लासीस चलतात, तबला, हार्मोनियम, कथक, कीबोर्ड आणि वोकल. ही सुद्धा देण मनोहर भाईची आसा की जर आमची संस्कृती बरी उरत जाल्यार आमचो गोंय बरें जातलें आनी देश बरें जातलो. आयज आमच्या सगळ्या बोर्ड मेंबरांच्या तर्फे व्हायस चेअरमॅन डॉक्टर धर्मेंद्र आसात, अर्चना ताई जे लागींच्यान मनोहर भाई बरोबर काम केलां, सगळे आमचे मेंबर आसात, तेंच्या वटेन मनोहर भाईक हीच आमची आर्गां आनी अशेंच मनोहर भाईचे आदर्श आमी फुडें व्हरतले. देव बरें करूं. वंदे मातरम. मी अर्चना कुत्रेकर. आता भाई बद्दल सगळ्यांनी बरें सांगले, जे आमदारांनी सांगले, जयंत जाधव बाईन सांगले, सगळ्यांनी सांगले. पण म्हाका एक सांगितचें दिसता, भाई जेन्ना उलयताले पळय, जे कितें करपाचें आहा तें करून दाखयताले आनी जे जायना ते जायना म्हणटाले आनी जाता ते जाता म्हणटाले. म्हणजे एक वक्त म्हणजे एक शब्दाक ते स्थिर रावताले. आनी जेन्ना म्हाका 99 जेन्ना इलेक्शन हांगा MG आनी BJP युती जायना तेन्ना म्हाका जेन्ना हांगा तिकीट दिले आनी तेन्ना हांव हारले, 500 वोटानच म्हाजी हार जाली. पण म्हाका हांव आयुश्यांत चिंतूंक नासलें की हांव इलेक्शन लढयतलें म्हणून. पण एक कोण तरी कॅन्डिडेट दवरुपाक जाय म्हणून तेंच्यान म्हाका चल अर्चना वच फॉर्म भर अशें सांगप बसलें. पण तेन्ना सुद्दां मंडळ कार्यकर्ते थोडे नाराज जाले, कित्याक भाईन असो कसो निर्णय घेतलो. म्हणजे उलोवपच तशें असलें तेंचें, वच आनी कर. आनी ते हांवें केलें आनी लास्ट मोमेंटाक म्हाका फॉर्म भरचो पडलो आनी इलेक्शन जालें. आनी इलेक्शनात अशें जालें, सगळ्या कार्यकर्त्यांनी थोडे म्हाज्या बरोबरचे असल्यांचेर म्हाका साथ दिली, थोडे नाराज जावन बसले. अशा पद्दतीन लोकांची साथ असल्या कारणान हांव म्हाजें डिपॉझीट जप्त न आसा 2nd नंबराचेर हांव येयलो. म्हणजे सेगसन, कालवाज, जॉयनीन वाज अशें सगळें असले मोठे मोठे. तेन्ना हांव कांयच नसलें आनी म्हाजे कडेन पयसो पण नासलो तेन्ना. एक फक्त लेमन म्हणजे लिंबू शरबत घेवन हांवें तें इलेक्शन लढयलां. पण खूप कार्यकर्त्यांनी आनी म्हाज्या लोकांनी म्हाका साथ दिली. तर हे भाईचे जाले, भाई खातीर जाले की तेंच्या शब्दा खातीर एक इलेक्शन लढयलें म्हणून अभिमानान सांगू शकता. आनी तेन्ना म्हाका उतर दिलें, कित्याक तूं खंय हारलें, रेड एरियान हारलें, कित्याक बोगद्या पर्यंत तुजें वोटींग लीड. सुषमा स्वरान सुद्दां म्हाका दिल्लीसून फोन केलो तूं लीड म्हणून. आनी जेन्ना तूं सकयल देंवलें तेन्ना तूं हारलें जाल्यार ती जी वोट बँक आसली जी हांगा रेड एरिया, ती तूं आपूण काबार करतलो. आनी त्या शब्दान तेणी काबार केलें. आनी तेन्ना म्हाका वुमन कमिशनान म्हण म्हाका तेंच्यांनी चान्स दिल्लो महिलाच्या हेच्या खातीर. तेन्ना आमकां सुद्दां खंय वुमन कमिशनाक मातशी म्हणजे गांधारवी सारकी पट्टी बांदची पडली, कारण ही एरिया हालोवपा खातीर. आनी भाईचो साथ असल्या कारणान सगळ्यांक आमकां बरोच आमकां एक घडलें ती ही रेड एरिया हालोवन आमकां एक बरो एक मुरगांवाक एक तेंच्यांनी बरो धडो म्हणजे एक बरें आमकां धन दिवन गेला, म्हणजे हे रवींद्र भवन त्या जागेर. तेन्ना इतले तेंचे उपकार आठयता. आनी सगळ्या गोंयांत देशात तेंचें नांव आसा, तशें आमच्या विरुद्धांत तेंचें नांव आसा. आनी सगळ्या जगभर तेंची नांवाची किर्ती अशीच रावूं अशें मागता. आनी तेंच्या आयज जयंती निमतान तांकां आदरांजली अर्पण करता.
आमकां सदांच ह्या सभागृहात कित्याक येतात तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की हांगा बायणां रेड लायट एरिया आशिल्ली आनी ती जी काडपाची डॉक्टर धर्मेंद्र प्रभू देसाय हांणी आमचे आयचे कीनोट स्पीकर तशेंच माजी आमदार श्री सिद्धार्थ कुंकळकाराक हाका फुलांनी येवकार दितो. मोठ्यान ताळयो जावच्यो, ताळयाची गडगड कमी जावपाक जायना. आमचे जयंतभाई तशेंच डॉक्टर धर्मेंद्र प्रभू देसाय हे आमचे कीनोट स्पीकर श्री सिद्धार्थ प्रभू देसाय तशेंच हांगा उपस्थित असलेले आमचे रवींद्र भवनाचे सगळे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स मेंबर्स. आयज मनोहरभाईची 69वी जयंती त्या निमित्तान आमी जमल्या. म्हाका दिसता मनोहरभाईची सगळ्यांक व्हडली लिगसी हांवें सांगलाच ते खंय तरी नवे जनरेशनाक यंग जनरेशनाक पॉलिटिक्सान हाडप. पॉलिटिक्स हे सगळे जाण बरे अशें पळयना पूण मनोहरभाईन तो आउटलूकूच चेंज केलो. आनी म्हाका दिसता प्रत्येक जो पंचायत लेवल टू आयज मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर जो आसा तो सदांच मनोहरभाईचो आदर्श फुडें दवरून काम करता. खंय तरी बरें काम जावचें, गोंयची उदरगत जावची, राष्ट्रा खातीर काम जावचें ही एक मनान धारणा दवरून जी मनोहरभाईन काम केलें त्या पावलार पावल घालून आयज सगळे पॉलिटिशियन्स यंगर जनरेशन काम करता. म्हाका दिसता हीच ताका एक बरी आर्गां जातली. सगळ्यांनी जर आमच्या राज्या खातीर आमच्या देशा खातीर जर काम करत, सिन्सियरली काम करत जाल्यार डेफिनेटली मनोहरभाईच्या आत्म्याक आयज शांती मेळटली. हांव सगळ्यां कडेन देवा कडेन मागतां की आयज 69वी मनोहरभाईची जयंती आसा ताच्या आत्म्याक सद्गती मेळो. मनोहरभाई सभागृहान हांगा जमलेले आसात. कार्यक्रम सुरवात करच्या पयलीं हांव मागता आमचे रवींद्र भवन तेका हांव पळयता कॅमेरान दिसलो. जेन्ना तो 94क आमदार जालो तेन्ना एक प्रचंड अशें हांव म्हणना बरें शहर एक गलिच्छ शहर आशिल्लें. म्हणजे आमकां उदक सारकें मेळनाशिल्लें, लायट अर्द वरान वताली, खंय तरी आमचें मार्केट जें आशिल्लें तें काळखान आशिल्लें, ताका भोंवपाक त्रास आशिल्ले, हुनीर इतले जाल्ले. आनी त्या सगळ्या परिस्थितींतल्यान पणजे चकाचक करपाची, पणजे सदांच पूर येताले, प्रत्येक भाग पणजेचो बुडटालो. अशें ह्या परिस्थितींतल्यान मनोहरभाईन तें शहर एक गुंडागिरी फ्री तर केलीच म्हणून त्या शहराक एक बरें प्रत्येक नागरिकाक बरें जीवनमान मेळचें हे ताणें प्रयत्न केलो. इफी जी ताणें 2004 जी हाडली म्हाका दिसता पणजे शहराक सगळ्यांक व्हडलें गिफ्ट आसा. पणजे शहराची रंगरंगोटी डॅम सगळें ते रिपेर जे जाता ते इफीच्या निमित्तान प्रत्येक वर्स जावन पडटा आनी म्हाका दिसता आमकां तो एक प्रचंड असो एक बेनिफीट आसा. डिफेन्साक जेन्ना गेलो तेन्ना मनोहरभाईन गोंयचें हित लक्षांत दवरून गोवा शिपयार्डाक 32,000 कोटीचे बोट कॉन्ट्रॅक्ट दिले. हातून फक्त गोवा शिपयार्डाचोच फायदो जालो ना पूण समेस्त गोंयकारांक ज्यो नोकऱ्यो मेळ्ळ्यो ताजे एन्सिलरी धंद्यांतल्यान नोकऱ्यो मेळ्ळ्यो, बिझनस मेळ्ळो. आनी हे सगळें करता आसतना गोवा गव्हर्मेंटाक जवळ जवळ 1800 ते 2000 कोटी जे मेळ्ळे हे सगळ्यांचे हित लक्षांत दवरून ताणें हे निर्णय घेतिल्लो. म्हाका दिसता एक लिगसी आमच्या फाटल्यान मनोहर पर्रीकर आयज दवरून गेला. मनोहरभाईन हे स्किमी ह्यो गव्हर्मेंट सदांच करत आसता पूण गव्हर्मेंटाच्यो स्किमी ह्यो सुटसुटीत करप आनी सामान्य लोकां पर्यंत पावप ताचो लाभ जो आसा हो प्रत्येक मनशाक समाजांतल्या विकस्ट जो मनीस आसा ताका मेळचो हे मनोहरभाई सदांच ध्येय आशिल्लें. आनी म्हणून ताणें ज्यो स्किमी केल्यो म्हणजे तातूंत लाडली लक्ष्मी आसतली, तातूंत गृह आधार आसतले, आमच्या जाणट्याचो सन्मान, आमच्या विधवा भयणीचो सन्माना खातीर DSSY आसतली, DDSSY जी हेल्थ इन्शुरन्स आसतली, कितलेशेच शेतकऱ्यांक लागून इंट्रस्ट लो इंट्रस्टाचेर लोन आसतले, भुरग्यांक लागून सायबरेज आसतली, गोवा स्कॉलर्स आसतले. विविध स्किमी ज्यो केल्यो सदांच ताणें पळयलें की ह्यो स्किमी ह्यो फॉर्म व्हडले करप ना, धाकटे करप, सुटसुटीत करप, ताका जो पेपर वर्क लागता हो सदांच बारीक आसप आनी सामान्यांतल्या सामान्य मनशाक त्यो घेवपाक त्यो परवडपाक जाय हें ताणें सदांच लक्षांत दवरलें. आनी प्रत्येक स्कीम जी आसा ही प्रत्येक समाजांतल्या एंडाक म्हणजे जो आमचो दोतोर प्रमोद सावंत सदांच म्हणटा ते समाजांतल्या विकस्ट लिंका खातीर ती स्कीम करपाक जाय, पावपाक जाय हें सदांच मनोहरभाईन लक्षांत दवरिल्ल्यान त्या प्रमाणे ताणें स्किमी केल्यो. आमचो मनोहरभाई हो सदांच गोंयचो भारतीय जनता पक्षाचो पयलो मुख्यमंत्री आशिल्लो आनी वयर वचत वचत जेन्ना तो डिफेन्स मिनिस्टराची ताजे कडेन रिस्पॉन्सिबिलिटी आयली ताणें समर्थपणे ती पार पाडली. खंय तरी जटील जे प्रश्न आशिल्ले म्हणजे तातूंत 1 रँक 1 पेन्शन आशिल्लो, कित्येक वर्सां जाली तो तसोच प्रश्न खितपत पडिल्लो
आनी जेन्ना मनोहरबाईक थंय व्हेलो की हो प्रश्न आसा तुवें सोडोवपाक जाय, ताणें आपले फूल नॉलेज, आपली एप्लिकेटीव मायंड जी आशिल्ली ती तातूंत लायली आनी तो प्रश्न सगळ्याच्या सहमतीन, म्हणजे तातूंत गव्हर्मेंटाचो फायनान्शियल इम्प्लिकेशन्स आशिल्ले, तातूंत सैनिकाचे विविध प्रश्न आशिल्ले, तातूंत गव्हर्मेंट सर्वंटाचे तातूंत इश्यूज आशिल्ले कशें करप आनी कितें, सगळ्यांतल्यान वाट काडून हो प्रश्न ताणें एकदांचो सोंपयलो आनी सगळ्याक न्याय दिलो. म्हाका दिसता प्रत्येक सैनीक जो आमच्या बाउंड्रीचेर वचून आमची रक्षा करता, भारत देशाची रक्षा करता, तो प्रत्येक सैनिकाक न्याय मेळचो हो तातूंत हेतू आशिल्लो. विविध ताणें कॉन्ट्रॅक्ट्स, म्हणजे म्हाका दिसता मनोहरबाईन ज्यो सायन मारिल्ल्यो फायली आसतल्यो त्यो जवळ जवळ 5 लाख कोटी हाजे 5 लाख कोटीचे ताणें डिफेन्स आमच्या सैन्याक लागून शस्त्रां आनी बाकीच्या सगळ्यांक दिली. मागीर संकल्पान आमचें उदाहरण दिलें की 25,000चे बूट, म्हणजे जे बूट भारत देशांत तयार जाताले ते भायर वचून 25,000 आमकां परत मेळटाले, ते ताणें 2,500 रुपयान घेवन जवळ जवळ 22,500ची सेव्हिंग प्रत्येक बुटाचेर करून दाखयली. अशें बारीक सारीक गोश्टींनी लक्ष घालपी, भारत देशाक खंयच नुकसान जावप ना, देशाचें हित जावपाक जाय, सामान्य मनशाचें हित जावपाक जाय, हें ध्येय धरून चलपी मनीस हो मनोहरबाई आशिल्लो. आनी म्हाका दिसता डेफिनेटली आयज 69व्या ताच्या जयंतीच्या निमित्यान आयज आमी सगळे ताका आर्गां ओंपतात. आयज रवींद्र भवनाक ही पयली लेक्चर सिरीज आयज जयंत जाधवाच्या लिडरशिपे खाला घडोवन हाडल्या. हांव तांच्या सगळ्यांचें अभिनंदन करता की ह्या मनोहर पर्रीकर सभागृहान, म्हणजे जे बायणां आसा, म्हणजे जर हांव ह्या हांगा सभागृहांत 15 वर्सां फाटीं आयिल्लो, म्हणजे हांवें जर कोणाकय सांगिल्लें हांव बायणां वता म्हणून, जाल्यार लोक म्हजे कडेन संशयाच्या नदरेन पळयतले आशिल्ले. आयज हांव प्राउडली सांगपाक शकता की हांव रवींद्र भवन बायणां येता म्हणून, आनी मनोहरबाईक लागून एक शक्य जाल्लें आसा. हांव ताज्या आत्म्याक सद्गती मेळूं अशी देवा कडेन प्रार्थना करता. पर्रीकर बाया आमी 1962 सालांत संघाचें काम करताले. संघाचें काम करीत मागीर जवळ 10 वर्ष शहर कार्यावळ म्हणून काम केल्लें आसा. तेच्या नंतर आतां 40 वर्सां BJPचें काम करता. तेन्ना वास्को शाखेत BJPचे पयलीं कांय हें नासलें, कांयच काँग्रेस आसलेली. BJP आमी 5 जाण आसले, बाप्पा जयंत जाधव बाकीचे आसले, ते आमी सगळे कार्य करताले. आनी हांगा मेन म्हणटा ते वास्को म्हणटा आमी खांबे कशे आसलेले. पर्रीकर येवन पयलीं आमगेर येतालो की म्हाका घेवन सगळे बदल, कारण वास्को जे आसा सगळे ते लोक विचारले म्हाका बरें करतले आनी म्हाका BJPचें भरपूर काम करतालो. तेन्ना तो येवन काय जर तो आमी येना जाल्यार हांव तेजे तापपाला वयतालो, मागीर येतालो. मागीर अशें काय बरें कुकर हें सगळे आमचे आमी बाप्पा लोटलीकर बी आसा पळय, हे सगळे आमी संघाचें पयलीं काम करताले. आनी हांव खाऱ्यावाड्यार रावतालो. कित्याक जाल्यार खाऱ्यावाड्यार कोणाकूच कपतान नासलें सेवा वचपाक, कित्याक हांव एकटोच BJPचें काम करतालो. ते म्हणटा हिंदूची पार्टी कम्युनल अशें कितें कितें करताले ते एकटाच रावताले. आमची कार्डां बिडां घेवन सगळ्या घराघरांनी वाटलो हें करतालो. इतकें पावरफूल काम केल्लें आसा. त्याच प्रमाणे वास्को सुद्दां पळय गुंडागिरी बी ती सुद्दां सगळी साफ केल्ली आसा. आनी आतां आमच्या BJPचें कार्य बरें, पर्रीकर भाई येयल्यार सगळे आमचे बरें करता. काँग्रेसीच्या इतली वर्सां जवळ 45 वर्सां राज्य केलें, कितें दिलें ताणें ताका बरी येना. आनी पर्रीकर भाई येवन पळय मुख्यमंत्री जाल्या नंतर ताणें कितें केलें, ब्रीज बांदले, रस्ते केले, लोक गृह दिले, मायनींग बंद आसतना सुद्दां पण लोक कांयच कमी केलें ना. काँग्रेसीन कितें येयले लुटले आनी गेले ते. फर्स्ट ऑफ ऑल वी ऑल द पीपल, आमी सगळे आख्खे मुरगांवचे लोक, स्पेशली आमचे बायणाकार, आमी खरेंच सगळे जाण आमचो लेट श्री मनोहरभाई पर्रीकर हेजे धन्यवाद म्हणटा. कित्याक आमकां बायणाकारांक एक व्हडलो श्राप आसलेलो, जी हांगा आमची रेड लायट एरिया आसलेली आनी तेज्या लागून बायणाकारांक सदांच लोक एक वायट नजरेन पळयताले. आनी जेन्ना मनोहरभाई CM आसलेलो आनी ताणें तेज्या फुडाकाराचेर, तेज्या लिडरशिपाचे अंडर, तेन्ना ताणें बायणाक जी रेड लायट एरिया आसलेली ती डेमोलिश करपाक लागून ताणें फुडाकार घेतले आनी तो करून दाखयलें. आनी ती धास्त म्हाका दिसता खंयचेच ह्या लिडरशिपा कडेन जावंक शकपाची न्हू, ही व्हडली रेड लायट जी आसलेली ती डेमोलिश करपाक. हें फक्त शक्य जालें कित्याक थंय त्या जाग्याचेर आमचो मनोहरभाई बसलेलो आनी तेज्या लागून आयज आमी ही रेड लायट एरियासून फ्री जाल्लेले आसा. तेज्या लागून आमच्या बायणां आयज जी रेड लायट एरिया आसा ते व्हडलें रवींद्र भवन जाल्लेलें आसा.
जो बायणा बीच आमचो आसलेलो तो बायणा बीच आयज टुरिजम थंयसर येवपाक लागलेले आसा, ट्युरिस्ट येवपाक लागलेले आसा. कित्याक पयलीं बायणा बीचाचेर म्हणटा तो कोणूच येनासलो. कित्याक एक आमकां एक तो सांगला असो एक कितें लोक वायट नजरेन पळयतालो आनी तो एक श्राप लागलेलो. आयज हे सगळे क्लियर जाल्लेले आसा. आयज टुरिजम वाडलेले आसा. इट इज ऑल बिकॉज ऑफ मनोहर भाई. कित्याक ती रेड लायट एरिया काडली हो एक व्हडलो आयज आमकां उपकार म्हणटा भाईचो. तसोच फक्त बायणाकारांक न्हू आख्ख्या गोंयांत ते गोंया भितर एक तो डाग आसलेलो आमकां तो डाग तेंच्यांनी क्लियर करून दिलो. आनी मनोहर भाई पर्रीकरची जी एडमिनिस्ट्रेशन स्कील आसलेली ती म्हाका दिसता तेजो असलो लिडर म्हणटा तो परत आमकां मेळपाक खूब मुश्कील आसा. बिकॉज जो होल्ड जो एडमिनिस्ट्रेशनाचेर आसलेलो जे आमचे ऑफिसर आसले तेंचे कडेन ते आयज खंय तरी त्या टायमार तेजे आसले. त्याच प्रमाणे जे करप्शन च्या विरोधाक तेंचे जे प्रिंसिपल ताणें दवरलेले आपले आनी जे आख्खे ऑफिसरांक जावं या बाकीचे तेंचे कावन्सिल ऑफ मिनिस्टरांक सगळ्यांक तेणें करप्शना कडसून पयस दवरलेले. कित्याक आयज तो टोटल अगेन्स्ट आसलो आनी आयज तो इज वेल नोन ऑल ओवर इंडिया बिकॉज ऑफ हीज सिंप्लिसिटी. आयज तुमी पळयता तेजे इतलो सिंपल मनीस आयज आमकां आख्ख्या देशाभर खंयसरूच मेळपाना. जो पॅन्ट शर्ट आनी चप्पल घालून स्वेरींग इन करतना सेम परिस्थितीन सगळे कडेन आपल्या फॅमिलीक लागून आपल्या भुरग्याक लागून सुद्दां तशें व्हडलें कांय करनासतना तेणें सिंपल लिवींग जगलेलो आसा. तो मागीर डिफेन्स मिनिस्टर जाल्यारूय तसोच आसलेलो तो. सो असो एक मनीस म्हाका दिसता केन्ना चुकून ह्या जगान येता आनी तो येयलो. बट जे हिसपान तेजो आमकां आशिर्वाद जाय आसलो, तेजो सपोर्ट जाय आसलो, तेजो साथ जाय आसलो तो आमकां मेळना. ताका म्हाका दिसता देवान चड बेगीन आमचे कडसून व्हेलो. तो एक्चुली आयज तेजी आमकां गरज आसलेली, तेजी आमकां ब्लेसिंग जाय आसले, तेजे आमकां मार्गदर्शन जाय आसलें. बट आयज तो आमच्या बरोबर ना. बट आयज तेज्या उगडासाक लागून आयज आमी मुरगांवसून सगळे लोक जमलेले आसा. रवींद्र भवनान हो प्रोग्राम घडोवन हाडलेलो आसा तेंचे चेअरमॅनान. सो ह्या निमतान आयज आमचे बरोबर आसा आमचो जो लागसून भाईक वळखता. कित्याक आनी भाईचो लाडको म्हटलें जाता. कित्याक भाई खूब आमच्या सिद्धार्थ कुंकळ्याचेर विश्वास आसलेलो आनी असो आयज आमच्या वांगडा की स्पिकर आयज आमकां सगळ्यांक आयज आमच्या लोकांक एड्रेस केल्यात. अशें भाई आमच्या बरोबर आसलो. भाईचे आनी म्हाजे खरेंच खूब पयलींसून संबंद आसलेले. युनिवर्सिटीचे इलेक्शनाच्या त्या टायमारसून आमी बरोबर आसलेले. भाईचे खूब एडवायस म्हाका आसलेले खूबदां. बट काही कारणान भाई म्हाका मागीरूय म्हणपाक लागलो जर तुवें आपले तेन्ना आयकलेले न्हू जाल्यार तेन्नाच तुका आपूण आमदार करपाचो. तूं आजून सुद्दां आमदार जावना. बट आयज भाई ना. आयज हांव आमदार जालो बट भाई ना दिसता पळोवपाक. बट सदांच म्हाका भाई डायलॉग मारतालो तूं जर आपल्याचे तेन्ना 2002 आयकलेले जाल्यार जेन्ना तूं आमदार जावन गेल्लो. ते खुबशी गजाली आसा ती उगडास येता. आनी एनीवे आयज एक बरो ह्या निमतान आयज आमी सगळे जाण जमले तेजे लागून परत सगळ्यांक हांव धन्यवाद म्हणटा.